केंद्र सरकार म्हादय प्रकल्पाविषयी डबल गेम खेळटा. तांणी हो खेळ थांबोवन म्हादय प्रकल्पाविषयी स्पष्ट भूमिका जाहीर करची म्हूण कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्याचे ट्विटरार ट्वीट. कर्नाटकात वेंचणुकेचे वारे नेट धरता ते फाटभुंयेर हुबळी धारवाड वाठारात म्हादयच्या उदकाचोय इशू तापता. ब्रेस्ताराक गोंयचो मुख्यमंत्री शिष्टमंडळाक घेवन गृहमंत्री अमित शाह आनी जलस्रोत मंत्री गजेंद्र सिंहाक मेळून आयलो. कर्नाटकाच्या डीपीआराक दिल्ली मान्यताय फाटीं घेवची आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी नेमची म्हूण गोंयची मागणी. कर्नाटकाच्या आदल्या मुख्यमंत्र्यान त्या बसकेचो फोटो आपल्या ट्विटर हँडलार घालून केंद्र सरकाराचेर तोंडसूक घेतले. मोदी सरकार म्हादयच्या इशूचेर डबल गेम खेळटा म्हूण आरोप. केंद्रान गोंय सरकाराच्या दबावाक बळी पडचे न्ही, कर्नाटकाच्या डीपीआराक दिल्ली परवानगी फाटीं घेवं नाकात म्हूण ट्विटरा वरवीं प्रधानमंत्री मोदीक उलो. प्रुडंटा खातीर उत्तर कर्नाटका सावन प्रमोद फोंडे.